Transport Minister Mavin Gudino felicitated Chikalim Sarpanch Kamla Prasad Yadav for winning the Best Sarpanch Award and also honored his son Veer Yadav for being recognized as an emerging cricketer of Goa at a function in New Vada. The minister praised the young cricket's talent and expressed hope that he would represent India in the future. आमकां चिकाली पंचायती कितलेशे अवॉर्ड मेळत आसा. दिस इज द 7th award. I am very happy that Kamla Prasad Yadav is recognized as the best सरपंच. हे म्हाका खंय ओवर जावन आसा की माझे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी पंचायत आहा ताका रेकग्निशन मेळ्ळें की बरें काम केलें म्हणून सगळे बाबतींत. हे काम हे भाशेन तरी बाकीचे पंचायत तरी केले जाल्यार आमचे गोंय खूब सुदारतलें आनी दुसरेच भाशेन गोंय जातलें. Because major part of the people live in the villages, they live in panchayat area. So panchayat area तरी बरी निवडसाण दवरली, बरें डेव्हलपमेंट केलें जे लोकांक जाय तशें जाल्यार ऑटोमॅटीक हो चमत्कार दिसपाक मेळटा आनी ताका लागून ताका अवॉर्ड मेळ्ळो आसा. वीर यादव जो अंडर 14, अंडर 16, अंडर 19 खेळोन आतां तो इज लिडिंग अस ऑन द सायड. वॉट इट शोज द ग्रोथ इन क्रिकेट. एक बरो क्रिकेटर, नामनेचो क्रिकेटर तो जाता आनी आमच्या गोंयांतसून जाता म्हणून म्हाका आनी खुशी. पंचायत आम्ही रेनोवेट करता. एक्चुअली जेन्ना आमची पंचायत बांदलेली सरान, इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट पंचायत. ताका लिफ्ट आशिल्ले. एनीवेर इन गोवा देर वॉज नो लिफ्ट फेसिलिटी. बरोसो हॉल आशिल्लो. नाव अगेन आफ्टर एक 6-7 years उपरांत ताका रेनोवेशन जाय एक्चुअली. सो कितें कितें कमी आसलें पळय पयलीं आनी आमी रेनोवेशन करून तो आनी बरो जातलो पंचायत. तोच कल्चर बिजनसाचो आसता पळय सर्वीस दिवपाचो तो पंचायतीन हाडला. एक तांकां ड्रेस कोड आसपा जाय, तेंचो नाव नेम प्लेट आसपा जाय की बाबा तांकां उलो मारपाक. देन रिसेप्शन आसपा जाय, कोण येयल्यार बाबा कितें जाय, हाव मे आय हेल्प यू सर्वीस दिवपाक. सो बारीक बारीक चेंजीस हाडला आमी.